ब्रुनोज रिएक्शन सेज इट ऑल. मंडे इज बॅक. कालच्या टायर्डनसाक लागून आयज हांव मातसो लेट उठलो. फ्रेश जाल्या उपरांत हांवें ब्रेकफास्ट केलो आनी कालची व्हिडिओ जी म्हजी पेंडींग आसली ती हांवें एडिट करून अपलोड केली आनी हांव भायर सरलो म्हाज्या फ्रेंडागेर वचपाक. ट्रिपासून येयल्ल्याक हांव ताका खूब दीस जाले मेळोंक नासलो, सो मेळ्ळ्या उपरांत खुबश्यो गजाली मारल्यो आनी मागीर दनपारचो हांव येयलो घरा आनी हांवें घातलें ब्रुनोक जेवण. आयज तुमकां आमगेर पळोवपाक मेळटले हे 3 झेले गेल्ले आसात. आयज आमचो लंच सामको मिनिमलिस्ट. चटणी, शेपोची भाजी आनी लोणचें. हांवें न्यू बुक्स ऑर्डर केल्ले रिडींग करपा खातीर, सो ते आयज दनपारचे अरायव जाले. सांजची हांवें मातशी काकाची गाडी वॉश केली कित्याक काल केरी गेल्लो तेन्ना ती सामकी लोळली. तेज्या उपरांत फ्रेश बी जालो आनी आमी भायर सरलीं मुळगांव वचपाक. आयज मुळगांव केळबाई देवीची जात्रा, सो आमी गाडी पार्क करून पावतात देवळा कडेन. पळयत जाल्यार थंयसर लायन सामकी व्हडली लागलेली. आमी खंय तरी मातशी लेट पावली, बट द लायन वॉज मुवींग फास्ट. सो तेज्या उपरांत आमी देवळान पावले, पेडाक पांयां पडले आनी देवीचो आशिर्वाद घेतलो. थंयच्यान भायर सरून फेरी भोंवता भोंवता आमी पावले सांतेरी देवीच्या देवळान. थंयसर बी आमी पांयां पडले आनी मागीर हांव भायर सरून मातसो फ्रेंडागेर गेलो हरसाणे पावोवपाक एंड ही ऑफर्ड मी एन आयस्क्रीम कोन. तेज्या उपरांत हांव येयलो आत्यागेर आनी थंयसर सगळीं जाणां आसलीं. दॅट्स इट फॉर दीस एपिसोड. सी यू ऑल इन द नेक्स्ट वन.